Bazaar Day was celebrated with enthusiasm at Government Primary School in Kundai with around 85 students participating along with their parents. The event was inaugurated by Sarpanch Sarvesh Kaude, who appreciated the initiative aimed at encouraging practical learning and entrepreneurial skills among students. The program witnessed active involvement from teachers, parents and villagers, marking it a vibrant and educational experience for the children. पणस पिकल्या गो पिकिल्ले पण पिकतले बाय तुवें नाल्ल कशे दिल्या गो 20 रुपयांनी 10 रुपया दिता हय लुकसाण जातली मगो तुका 10 रुपया दिल्यार तुका लुकसाण न्हू तुझे नाव सांग तुझे नाव कितें हें सगळें तुवें केलां हें घरा तुवें केलां मरे सगळें हां तुवें करूं ना तुका कळना आनी ते कशें विकता तर आतां कितले पयशे ही भाजी खंयची हाडल्या गो तुमगे रोयता तुमी घरा भाजी रोयता आनी ही भाजी कशी भाजी आं 20 रुपया म्हजे कडेन 10 रुपया आसात दिवं हय कोणी केल्या तुवें केल्या कोणी केल्या तर मम्मीन कशी ती 20 रुपया एक काळंग हाडल्या रे हे कितें हाडला रे कितें तें आनी हें कोकणांतल्यान तुजो ह्या बाजारा संदर्भान कितें सांगूंक सोदता भुरग्यांक हे पयशांचे वेव्हार कळटा मेन म्हटल्यार आनी सगळीं जाणां पेरंट्स एक जाता सगळ्यांचें कम्युनिकेशन मेन म्हटल्यार भुरग्यांक पयशांचो वेव्हार कळटा भाजयेचें म्हत्व कळटा नमस्कार हांव कोमल पंकज मराठे न्यू इंग्लीश स्कूल कुंडय हांगा शिकयता आनी गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल GPS बाजार कुंडय हांचो हो वर्सुकी उपक्रम बाजार घडोवन हाडटात आनी माणकुली भुरगीं हांगा व्यापार घेवन येता आनी कशी पयशांची देवाण घेवाण करपाची हाच्या बद्दल ती शिकतात ह्या उपक्रमांत दर वर्सा तांच्या शिक्षकां बरोबर तांचे पालकूय उमेदीन सहभाग घेतात त्याच बरोबर थळावे आमचे जे सरपंच आसात सर्वेश गावडे हांचो मोलाचो असो तांचे सहकार्य आसता सदांच सो आमकां खूब बरें दिसता की जरी हे गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल आसले ती आनी आमी वेगळी नात आमी सगळ्या उपक्रमां मदीं तांकांय आपणायतात तांकांय तांचोय आसपाव आमच्या कार्यक्रमा मदीं आसा तशीच ती आमकांय आपयता सो दर वर्सा ह्या बाजार डेन सहभागी जावपाची आमकांय उमळशीक आसता आनी असोच तांणी हो उपक्रम चालू दवरला म्हजें नांव आसा चंदा सोमनाथ नायक
हांव ह्या स्कुलान GPS बाजार कुंडेन शिकयतां आनी हो उपक्रम जो आमी घेतात जाल्यार एक 4-5 वर्सां जालीं आमी घेवपाक लागल्या आनी भुरग्यांक आमच्या खूब ह्या उपक्रमा बद्दल आवड आसा ती आमकां सदांच टिचर आमी बाजार डे केन्ना घेवया ही विचारतात तशें आमचे पेरंट्सूय आमकां विचारतात तर हो बाजार डे आमी घेतात आनी हो घेतल्या कारणान आमच्या भुरग्यांक वेव्हाराचें ज्ञानूय बी बरें कळटा कशें दिवाण घेवाणाची बी तांकां बरी संवय जाता कशें विकप कशें पयशे दिवप उरलेले कशें दिवप कोणा कडल्यान घेवप आनी ती सारकी बोलकी जाता तशी भुरगीं आनी अशी हे आमचो बाजार डे दर वर्सा खूब सक्सेसफूल जाता आनी ह्या बाजार डे आमचे पेरंट्स आमकां खूब सहकार्य करतात